A52. संतोषा उल्लासा सौम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळसा दुनिया तुका भेटयता भविस्तानांत आमकां नवे रसन केला भविसाबेन आमकां नवे मिसाम दिला तुझ्या उपकाराक पाठयता तुझी दया आमचे देगून मागता उतरायकूंक त्रेता सेवनांत तुझा आमी बागेता. मुगुचनो आईच्या ह्या मिसाक ते सवा अर्गमिस्तिता विल्फ्रेड डिसोजा बऱ्या भलायकेक ते सांग घेवन मिस्तिता मायकल रोड्रिगस कुटुंबाच्या बऱ्या भलायके पासत सगळ्यांच्या ते सांग घेवन मिस्तिता सविता उजोडी देवादीन थॉमस मोंतेरोच्या आत्म्याक मिस्तिता रेश्मा थॉमस देवादीन फेलिक्स आनी जुलियाना पिंटोंच्या आत्म्याक मिस्तिता अलेक्झांडर आनी कुटुंब बिंदुरिया सर्व ते स्वाम बसत मिस्तिचें बलिदान मी देवाक भेटोवन दितना आमची मागणी ते सवा ह्या मिसा मुखान देवाक भेटोवन दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमे जेसू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्त ते मोगाळ भवन आनी भयणीनो देवान आमकां जेसू मुखांत ताची उजवाडाची भुरगीं जावंक आपोवणें दिलां. आयज जेसू आमी हर एकल्यांनी उजवाडांत जियोंक आपोवणें आसा. तर सुमे संवसाराचो उजवाड तसो उजवाड घेतलेली आमी काळोखान जिये नासतना उजवाडान क्रिस्ती बाबार्ती जियोंक जाय जाली कृपा आमी बलिदान मुखान मागून घेवया. आतां हें बलिदान नितळ मनान देवाक आमी समर्पण करच्याक एक घडी भर मौन रवया, पातकांची दूख धरया आनी देवा लागचें बोगसाणें मागया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसुगुणे हांव सारून सांगता मनान चिंतून तणाव सारून वायट धरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवाड अपराध ह्या पासून म्हगे वचनां सांगपाक पळय सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सृश्टीच्या जिविताक पावो. Somia kakluta, Somia kakluta, Krista kakluta, Krista kakluta, Somia kakluta. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तूं बोवाड्यांचे जिवीत कलत्यांची वडवीक आनी बऱ्या मनशांचे सासनीक सूख तुवें उदारपणान बसायलां. त्या सुखाक आमी ताने उनसांव तुज्या सुखा बरी जिविताचे बर्तेन
आमची तानिल्ली काळजां दोशी कर. ही आमची कलती विनंती दयाळेन आयकून घे. आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. दमदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप. देवाचे उतर वाडातांनी विस्तारीत केले. आपणे काम समतस बर्नाबास आनी साऊल जेरुसलेमांत फाटी आयले. येत आसतना मार्क म्हणून आनी एक नांव आशिल्ल्या जुआंक ते सांगाता घेवन आयले. अंतियोकाचे पवित्र सभेन थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले ते हे. बर्नाबास निचेर म्हणजे काळो म्हणटा तो सिमाव, सिरेनगार लुसियो, हेरोद उपाराया सोबे ल्हान व्हड चल्यो मनाहेन आनी साऊल. एक पावटी उपास दल ते सोम्याचे आराधन करीत आसता पवित्र आत्म्यान तांकां सांगले, बर्नाबासाक आनी साऊलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पासत विंगड करा. उपरांत सडीत उपास आनी मागणेकन जाल्या उपरांत ताणें तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे परी पवित्र आत्म्यान पाठयलेले बर्नाबास आनी साऊल सेल्युसियाक गेले आनी थंय तावन एक तारुदन ताणें सिप्री द्विपाची वाट धरली. सलामी शहराक पावतच ताणें तेंच्या जुदेवांची सिनोगांनी देवाचे उतर प्रगट केले. देवाचे उतर हे. देवाचे ओडकार. श्लोक. देवा सहराष्ट्रा तुका वाकणूंक सर जनांगा तुजी स्तुती करूं. देवा सहराष्ट्रा तुका वाकणू सजनांगा तुजी स्तुती करूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. तुज्या परसलीक मुकामळाची तिश्ट आमचेर फांकूं. हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी कुशी कली जावं. सहराष्ट्रा तुजी सोडून ओळखून घेव. श्लोक. देवा सहराष्ट्रा तुका वाकणू सजनांगा तुजी स्तुती करूं. देवा सर जनांगा तुका वाकणू सहराष्ट्रा तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवडकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देशाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. श्लोक. देवा सहराष्ट्रा तुका वाकणू सजनांगा तुजी स्तुती करूं. सर परसा तुका वाकाणू सर्वेस्परा परसा तुका वाकाणू. देव आपलो आशिर्वाद दिव आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडों. श्लोक. देवा सहराष्ट्रा तुका वाकणू सजनांगा तुजी स्तुती करूं. उद्गार. Alleluia. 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 हांव संवसाराचो उजवाड म्हणटा सोमी. जो कोण म्हजो पटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुवाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू ह्या वेळी व्हडल्या ताळ्यान म्हणलो, जो कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका सत मानचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सत मानता. जो कोण म्हाका देखता तो म्हाका पाठयलेल्याक देखता.
हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयलां देखून म्हाका सत मानतलो काळोखान उरसो ना. कोणी म्हजी उतरां आयकून ती पाळिना जाय जाल्यार हांव ताची नीत करिना, कारण संवसाराची नीत करूंक हांव येवंक ना, संवसार बचाव करूंक म्हण हांव आयलां. म्हाका इन्कार करन म्हजें उतर मानून घेनातल्याची नीत करतलो एकलो आसा. हांवें उसारलेलें उतरस निमाण्या दिसा ताची नीत करतलें, कित्याक म्हजेस्तकी हांव उलयना. हांवें कितें सांगिचें आनी कितें उलयचें तें म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हाका फर्मायलां. ताचें फर्माण म्हळ्यार सासणीक जिवीत म्हण हांव जाणा. देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयतां. जेजू क्रिस्तचें शुभ वर्तमान. वाकणे तुका क्रिस्ता. उजवाडांत चलच्याक काळोखांत न्हय. आयच्या सुवार्थेचो संदेश. मुगाळ भाव भयणीनो, आयचो वांजेल आमी दोन रितीन नियाळ करी येता. पयलें, जेजूक सत मानचें म्हळ्यार देवाकच सत मानचें. जेजू म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता तो म्हाका सत मानचे प्रास म्हाका धाडलेल्याक सत मानता. म्हणटना आमी देवाचेर जेजूचेर बोवार्थ दवरता. जेजूचेर आमी बोवार्थ दवरता म्हणटना आमचो बोवार्थ केवल जेजूचेर मात न्हय, ताका धाडलेल्या देवाचेर आमचो बोवार्थ. कित्याक जेजूस देवा ती वेची वाट. हांव जावन आसा वाट म्हण जेजून म्हणा. आनी जो कोण सांगता हांव देवाचेर पाती येता पूण म्हाका जेजू कोण म्हण कळीत ना, ह्या चिंतपान जियेतल्यांक आयच्या सुवार्ते मुखार जेजू आमकां दोन संगती पळयता. जेजूक पळोवचें म्हळ्यार ताच्या बापाकच पळोवचें. म्हाका पळयल्लो तो म्हज्या बापाक पळयता. दुसऱ्यान, जो कोण जेजूक स्विकार करता तो देवागत स्विकार करता. आनीक उतरान सांगचें जाल्यार, जो कोण जेजूक नाकारता तो देवागत नाकारता. ते देखून जेजू जावन आसा अदृश्य देवाचें मुखामळ. आमी इंग्लिशान म्हणटा, जीजस इज द विजिबल फेस ऑफ द इनविजिबल गॉड. देव आमकां पळोवंक दिसना, अदृश्य देव. त्या देवाचें मुखामळच जेजू क्रिस्त. त्या देखून जो कोण जेजूक सत मानता तो देवाकच सत मानता. पयल्यान आमकां नियाळ करूं. दुसऱ्यान, जेजू आमकां उजवाडाची वाट दाखयता, काळोखाची न्हय. हांव आयलां संवसाराक उजवाड दिवचे खातीर. जो कोण म्हजो पाटलाव करता ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हण जेजू सांगता. काळोख संकेत भियाचें, पातकाचें, नाबुरवशाचें ह्या सरसंगतेंचें. जाल्यार ह्या संवसारान सबार लोक आजुनी ह्या संगतेंच्या काळोखान जियेता. क्रिस्ताकच वळखनासतना ताणें दाखयलेली वाट आनी ताणें शिकयलेली सतान जिये नासतना, कितें सत म्हण जिये नासतना आजची काळोखान आसात. जी कोण नाबुरवशाचें, पातकाचें, भियाचें ओजें घेवन आसात ती काळोखान जियेतात. आनी जी कोण जिविताक अर्थच ना म्हण त्या काळोखान जियेतलीं आसात. तसल्यांक जेजू आसतसो खरेपणी पटलाव करूंक आपयता. जेजू आपूण उजवाड दिता म्हूण सांगना, ताच्या बदलाक हांवूच संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता, ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणटना जेजूच उजवाड जावन आसा. तर ह्या दोन संगतींनी आज आमी वांजेल नियाळ करतना आज आमकां जेजू एकल्यां की उजवाडाची
भुरगीं जावन जियोंक आपोवण दिता. एक कॉल टू चूज लायट. आमकां उजवाड आमी विसूंक आपोवणें आसा. आज जेजून आमकां दिल्लें आपोवणें ही उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक ह्या उजवाडान सुमयान दिल्ल्या देवीक जाणवायेन हांव सुलोवंक सुकलांगी तयारांगी सुमयाचो उजवाड घेवन क्रिस्ती बाबार्थी जिवीत जियोंक सुमी आपोवणें दितना हांव ते नाकारन नेगार करून काळोखान जियेतांगी. ह्या जेजून आमकां ताच्या देवीक उतरांची जाणवाय दिल्ल्या तुवें स्विकार करून सुमयाचो ताळो आयकून उजवाडाची भुरगीं जावन जियोंक आमकां समी सुमयाक समर्पण करया. आमेन. C34. मोगाचा नादा बोलून मोगाचा दावा पेटून हाडून आयल्या कानिको गे बाबा मोगांत्यो मोगान तुवें आमकां दिल्ले आमचे वांटून घेवच्या दुबळ्या मोदे सांगलाय सोम्या आमकां तुवें मोगाच्या नादा बोलून मोगाच्या दावान पेटोवन हाडून आयल्या कानिको गे बाबा मोगांत्यो. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी भेटोवनशें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मायमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा, ह्या बलिदानांत आमची कालतीन देणी आमी तुका भेटयता आनी जेजूची आमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुजे एका सगणीत देवसैमान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणयेंत तुज्या खऱ्या भुरग्यांची साल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षामी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखणूंक फावो. पुकाई दोनीतीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणी वर्तेदाबाच्या नामी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. जेन्ना खुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपण खरो याजाक खरी वेदी आनी बलिदान मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पास्काच्या संतोशान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार बदला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय.
सर्वे स्पोराचे नावे येतात आकाश सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा खरंच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां जावं दी आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच बरी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोफतलें हें म्हज्या उडासा करात बाबडत सोगट परगटुया सौम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवन पळोवन आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी तुज्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगिवन बापा पीट पाऊल सल्डाना आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आसकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो धरून मेल्यान ते आमच्या मोवांबडींची काकूळट कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळपणें फोव कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवंत जुजे सपती भगवंत आंतोन भगवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापाक सर्व वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन एका मनान सांगाता म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संसारार जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षयता तशी आमची पातकां बोगस
आनी आमकां दाळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली अनवरांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नदरेक आमकां तुजे उदार कागोळदीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्विघ्नां आकांतांतली वाटय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुझी येताय आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं ते सुमयाची शांती संतोषान एकामेका वांटून घेयात क्रिस्ताची शांती देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची कामलूत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची कामलूत कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे उजवून आसा जेजू क्रिस्त संसाराचो उजवाड ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती आनी हे शेळयेच्या मोगाच्या जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी सर्वांय सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उदरांत म्हाका भलायकी मेळटली D37. Moshe Somia गायता तुझी महिमा बोबोडा त्रेका रक्ता तुझा येण्या काळीस मोशे सोमिया गायता तुझी महिमा उक्तेंदो वृंदा दुर्बोळे मेला येल्या तुझा तया तर ये सोमिया ऐक मोजो ताडो नी सदांका तू म्हाका दैविका तुझो दर्ये
सोमिया आयक मोसो ताळो दीस सदांका तू म्हाका दैविका तुझो मास तुझे सोमिया जिवीत नवें दिता रगत तुझे सोमिया दान सदा बागयता मास तुझे सोमिया जिवीत नवें दिता बुकमोजी तांबर तानमोजी बागय जिवीत नवें लांबर तरी सोमिया आयक मोजो ताळो दीस सदांका तू म्हाका दैविका तुझो तरी सोमिया आयक मोजो ताळो दीस सदांका तू म्हाका दैविका तुझो काळजंद आयिल्ल्या जेजूक मौनपणी अर्गां पाठोवया. प्रार्थुया. कणभोळ्या बापा, सगळींच्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. आमच्या आदल्या पातके सालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची साल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. सोवे आसो. सर्व पद वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताचे नांवी तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Amso solo, uzvar amso fango, दैनानामी बरोन, परगट्या क्रिस्ता, शांती पासून वावरून, नीती पासून झुजून, संतो सगळ्यान हाडून, जावया साक्ष मोगा, जेसू तू आमचो आदार. मोगान तू आमकां सांबाळ. कृपेसर आमी आसो. जियेशीक सदांका. जेसू तू आमचो आदार.
मोगान तूं आमकां सांबाळ गुरबेसर आमी आसो जियेशीक सदांका सकाळीची पेटवणी इजुस्या देवी कालसा ऐशीच सची सर मुची मागणी कमानी कष्ट आमच्या पत्कांच्या परिपणापासून आणि अंतरीच्या बोपोई सक्रामेंता त्वे तुकास कालानुसरा भेटोंच्या समी सिरद्यापासून भगिनीत आमकां अमरीच्या कथावीं कळसा मारिफात हांव तुका भेटयता प्रत्येक साव मगनेच्या प्रश्नाच्या हृदयापासून आणि पाप सेबान ह्या महिन्यात दाखवून दिल्या हृदयापासून हे सर हांव तुका भेटयता सर तुजे पासून एजिसच्या बोपोईत कालसा एजिसच्या देवी कालसा तुझे रासीव आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यान आनी बऱ्या केल्ल्याक मेलची सर शिक्षा माफी सोडू हांव खुशी व्हरता सोम्या जेसू तुझ्या भोव देवी कालसाचे ससायेन राख आमच्या भोवगेन पाप सेबा जादू ताका उजवाड गटाय आनी विसावण म्हजे देवा म्हजे सेवा हांव तुज्या पांयान पडटा हांव तुका अर्घ दिता अंतस्करण नमस्कार करता वर्सो उपकार मानता कित्याक तुवें म्हाका रचलाय म्हूण मीस क्रिस्तांव केलाय म्हूण आज बऱ्याक सांबाळाय म्हूण जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सेवा म्हजो आत्मा म्हजे कूळ तुज्या हातान दिता म्हजें चिन्ह म्हजें सग म्हज्या दिसाचे कश्ट आनी कण्यो तुका समर्पिता तुज्या व्हडा मना म्हज्या पत्कांच्या बारीकपणा म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्यापासून बक्षी म्हजे सुमेस पत्का म्हजे पत्कांची काकूत कर देवा पवित्रज्ञा दिसायबा तुजी कृपा आयच्या दिसा पत्कांत हवेपणान आमच्या तुझे उपदेश सांबाळून म्हजे कायदे पाळून म्हज्या पत्कांची काकूत कर म्हाका पत्क्या बक्षी भवर्तचे विधान सर्वेस्परा देवा तू आनी एका देवा ते एक सण बाप पूत आनी पवित्र मोमोन हांव ती सपनांता तुजो देवी पूत मनीस जालो आनी आमच्या पत्का कथे मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुजबी करूंक येतलो म्हूण हांव सपनांता ही सता आनी कतोलीक सभा शिकयता ती सता हांव सपनांता आनी विसारता कित्याक तूं सस्मीक सरता आनी सांदवाय आनी तुवें देवड्यापे केलाय तूं फटयनाय वाफटोंक फडनाय ह्या बोरतान जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता आमेन बरवसाचे विधान सर्वेस्परा देवा तुजे कृपे समच्या पत्कांचे बक्षाने आनी हेचने उपरांत सस्मीक सुख सोडटली म्हूण हांव बरो आसता कित्याक तूं सर बदलयता विश्वासी दयाल आनी काकुलदार आनी तुवें ते बसयलाय ह्या भरोशान जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता आमेन मोगाचे विधान सर्वेस्परा देवा सर्व वस्तू प्रासद हांव तुजो मोग करता आनी तुजे बसोन म्हज्या पेलांचोय हांव मोग करता कित्याक तूं व्हरतो आपारमीत आनी स बरो आनी सर मोग तुका फोवो ह्या मोगान जिवंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरता आमेन दुखीचे विधान म्हज्या देवा सगळ्या म्हज्या कालसा म्हज्या पत्कांची हांव दूर धरता आनी ती काटाळटा कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फोव जाली पूण सर करून तुका भोव बऱ्या आनी सर्व वस्तू प्रासद मोग फोव जाल्या देवा हांवें आत्मान केलो देखो तुजे कृपेच्या आदारा आनी मुखार पता करिना म्हूण आनी पत्काची समय सुकयतली म्हूण ती निचेव करता आमेन सर्गचरणी उल्हास पाव हालेलुया कित्याक जाका तूं वावंक फोव जाली हालेलुया तो आपल्या सगळे बरी जिवन जाला हालेलुया आमा पसो देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पाव आमकां मरी हालेलुया कित्याक सुमीकारच जिवन जाला हालेलुया प्रार्थया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सम्या जेसू ख्रिस्ताच्या जिवनपणा वरवीं संसार संतोषान तुवें दया केली ताचे माये आमकां बरी फळफाट ससनाच्यो जिणेचो संतोष आमकां लाभचो कर म्हण मागता त्याच क्रिस्तांच्या सम्या माये फात आमेन मयो पान पिता आनी पवित्रज्ञा जशें आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन मयो पान पिता आनी पवित्रज्ञा जशें आदी तसो सदां आनी सदां सर्वदा आमेन मयो पान पिता आनी पवित्रज्ञा जशें आदी तसो सदां आनी सदां सर्वदा आमेन
देवा गेल्या पुरव्या मुझे राज्ञा सगीन सुदायन म्हाका दिला तुझे तबेन मुझे मोतूच वाडाय म्हाका राग सांबाळ चले आमेन मोगान पुत्रा सोवे आमकां मरिये आशीर्वाद देवा आमकां बगेन सच्चे कुरवेन देवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन